नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. संकश्टाच्या वेळार आपल्या हिताक दुस्मानपण आशिल्ल्या आनी ताचे आड टिकपी देशांक सशक्त करप भारताक आतां परवडना अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी सांगलें. आयज नवी दिल्लींत जयपुरिया इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंटाच्या वर्सुकी दिक्षांत सुवाळ्याक ते उलयताले. दरेक व्यक्ती सुरक्षा मळार राष्ट्राक मजत करपाक सशक्त आसा अशें मत श्री धनखर हांणी उक्तायलें. वेपार, वेवसाय, वाणिज्य आनी खास करून उद्देग धंद्याची सुरक्षा प्रस्नांत म्हत्वाची भुमिका आसूं येता अशें तांणी स्पश्ट केलें. तशेंच श्री धनखर हांणी सगळ्या सशस्त्र दळांक आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची ऑपरेशन सिंदूर खातीर उल्लेखनीय यश मेळयिल्ल्यान तोखणाय केल्या. भारताच्या आतंकवाद विरोधी यत्नाक नवो मानक थारला अशें सांगून झुजाची यंत्रणा आनी आतंकवादाच्या आड झुजांत नवो मापदंड थारायला अशें श्री धनखर हांणी मुखार म्हटलां. ह्या म्हयन्याच्या 19 तारखेर जावपी ब्रिक्स उर्जा मंत्र्यांचे बसकेंत वांटो घेवपा खातीर वीज मंत्री मनोहर लाल ब्राझीलाक अधिकृत भेटेर वतले. हे बसकेंत मंत्री ब्रिक्स राष्ट्राच्या उर्जा मंत्र्यांकडेन उर्जा सुरक्षा, सुलभताय, परवडपा सारकी आनी टिकाऊपण अशा म्हत्वाच्या प्रश्नांचेर चर्चा करतले. वीज मंत्रालयान एका निवेदनांत सांगलां की हे बसके वेळार भारतान फाटल्या दशकांतली कामगिरी दाखयतले तातूंत वीज क्षमतेतून 90% वाड, नविनीकरण उर्जा, 5वी हायड्रोजन आनी जैव इंधनांत फुडारपण तशेंच उर्जा वाठारांत नवनिर्माण आनी टिकाऊ उदरगत हाचो आस्पाव आसा. तशेंच उर्जेची समानताय मेळोवपाची आनी उर्जा संक्रमणाक गती दिवपाची वचनबद्धतायेक देश परतून पुष्टी करतलो अशें तातूंत म्हटलां. अंदू ब्रिक्स उर्जा मंत्र्यांचे बसकेचो विशय म्हळ्यार समावेशक आनी टिकाऊ जागतीक शासनाक जागतीक दक्षिण सहकाराक सशक्त करप असो आसा. ऑपरेशन सिंदूर उपरांत पाकिस्तानाच्या आतंकवादाचेर भारताची भुमिका मांडपा खातीर सरकार वेगवेगळ्या देशांनी 7 बहुपक्षीय प्रतिनिधी मंडळ धाडटा. ह्या म्हयन्याच्या निमाणे संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा मंडळाच्या वांगडी देशासयत मुखेल भागीदार देशाक भेट दिवपाचे आसात. तातूंत वेगवेगळ्या राजकी पक्षांतले खासदार, नामनेचे राजकीय व्यक्ती आनी नामनेचे राजनयिक आसतले. मजगतीं प्रसार माध्यमांकडेन उलयतना भाजपा खासदार रविशंकर प्रसाद हांणी सांगलें की हो उपक्रम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या दूरदृश्टीची देख दिता. भारताच्या सामुहीक संकल्पाक लागून आतंकवाद्या आड एकवटीन उबे रावपाचें म्हत्व संवसाराक दिसतलें अशें तांणी मुखार म्हटलां. सनातन संस्थेचे संस्थापक डॉ. सच्चिदानंद परब्रह्म जयंत बालाजी आठवले हांची 83वी जयंती आनी संस्थेची रुप्या महोत्सव वर्स मनोवपा खातीर गोंयांत आयज सावन 19 मे 2025 मेरेन फोंडेंच्या फर्मागुडी गोंय अभियांत्रिकी महाविद्यालयाच्या मैदानाचेर ऐतिहासीक सनातन राष्ट्र शंखनाद महोत्सव आयोजीत केला. गोंय ही भोगाची भूंय न्हय, ती देवाची भूंय. सनातन संस्कृताय आनी शंखनाद महोत्सवाक लागून हांगाचे अर्थवेवस्थेक आनी सांस्कृतीक पर्यटनाक चालना मेळटली. फाटलीं 25 वर्सां सनातन संस्था हिंदू धर्म पातळोवपाचें व्हडलें काम करता आनी सनातन तयार केल्लीं आध्यात्मीक पुस्तकां तरणाट्यांक प्रेरणा दिवपी आनी फुडल्या 100 वर्सां खातीर ताका मार्गदर्शक करपी आसात. सनातन संस्थेचें काम समाजा खातीर प्रेरणादायक आसा अशें गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार उलयतना म्हटलां. संयुक्त राष्ट्राच्या अन्न आनी शेतकी संघटनेन म्हळ्यारूच FAOन 2024 वर्सा संवसारीक उपासमारी संकश्ट वाडत आशिल्ल्याचें सांगलां. 53 देशांनी 29.5 कोटी लोकांक खर अन्न असुरक्षिततायेचो त्रास जाला, जो 2023 वर्साच्या तुळेन 1.37 दशलक्ष वाडला. सुदानांत दुकळ आनी गाजा, दक्षिण सुदान, हैती आनी माली हांगा उपासमारीची विनाशकारी पातळी दिसून आयली. तशेंच मे ते सप्टेंबर 2025 ह्या काळांत गाजा हांगा दुकळ येवपाची शिटकावणी संवसारीक अहवालान दिल्या. सक्तीन केल्लें स्थलांतरण, अर्थीक धक्को आनी वायट हवामान हाका लागून संकश्ट आनीक वाडलें. FAOचे महासंचालक क्यू ड्योंग्यू हांणी खर अन्न असुरक्षितताय दीर्घकाळाची वास्तवताय जावपाक लागल्या, खास करून गांवगिऱ्या वाठारांनी ताचो परिणाम दिसपाक लागला अशें तांणी मुखार म्हटलां. पाकिस्ताना खातीर हेरगिरी केल्ल्याच्या आरोपान हिसार हांगच्या ज्योती राणी ह्या युट्यूबराक हरियाणा पुलिसांनी अटक केल्या. हिसारच्या सिव्हील
लायन्स पुलीस स्टेशनात ज्योती आड गुन्यांव नोंद जाला तिका न्यायालयान हाजीर करून 5 दिसांची कोठडी दिल्या. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटले.